भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी। पंचामृता के सारे प्रोडक्ट्स जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं। आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड। नमस्कार. आयच्या राऊंड टेबलाचेर तुमकां सगळ्यांक येवकार. जोयल बाब आसा, लौकीक बाब आसा, पांडुरंग बाब आसा आनी विशय आसा तो जेन्झींचो. आज आमी दोन तरेचे तरणाटे डिस्कस करतले. पयले तरणाटे जे जेन्झीच्या ह्या प्रोटेस्टा भितर आसात ते तरणाटे. जेन्झीत न्ही, तांकां सगळे कडच्यान सपोर्ट मेळटा, मिलेनियल्सा कडच्यानूय सपोर्ट मेळटा, हे सगळे तरणाटे. आनी दुसरे RGPचे तरणाटे जे आमच्या गोंयच्या बहुजन समाजांतल्यान मध्यम वर्गांतल्यान आयिल्ले, जाणी एक राजकीय हावेस दवरिल्लो, तांची सद्या जाल्या ती परिस्थिती. एक अशे तरणाटे जे म्हाका दिसता जनरेशन दॅट इज गेटींग पॉलिटिसायज्ड, आनी एक अशे तरणाटे तांचें पॉलिटिसायजेशन जाल्लें पूण आज तांची परिस्थिती कितें जाल्या, ह्या दोनूय विशयांचेर आमी उलयतले. सो जयल बाब, आय विल स्टार्ट विथ द जेन्झी एजिटेशन. वॉट डू यू हॅपनिंग रायट नाव, whether it will succeed and if it is going in the right direction? Yeah, Pramod, after that agitation in Delhi and after there was a lot of violence, ek also हे केला की it is a violence against the youth of the country, and because people from across the nation had gathered there, even youth from Goa had gone there. So एक आणि कोई राग सो युथा भितर आयलो आनी तितून भितर नॉट ओनली youth, I mean there were citizens across various sections who have actually extended support to this agitation. Yeah. So having said that, now the question is, their one point demand that the ouster or sacking of education minister, and they are very firm about this. They will be very firm about this, although the government is trying, and Modi also yesterday announced that they are trying to fast track issues and hold those people guilty. Even they have gone on saying that the next year it will be an online exam. A lot of corrective measures have been announced, but it appears that the core issue is about accountability. कितें जालां तेजेर आनी कितले जाण भुरगे मेल्या. Accountability has not been fixed, and this is the reason where a issue is not resolved as of now, and till the government doesn't come out with a clear kind of this thing that we are going to act on this, I think this will continue because it's going bigger and bigger. Yes, it's going bigger and bigger. It's going out of hand. Pandurang Bab, don't you think की मिनिस्टरान रिजायन करप जेन्ना येदी व्हडली गजाल घडटा, जेन्ना त्या एग्जामीची इंटेग्रिटीच तुगेली ब्रीच जाता, डोंट यू थिंक इट्स अ फेअर डिमांड फ्रॉम स्टुडंट्स? फेअर डिमांड, आणि खरें म्हटल्यार धर्मेंद्र प्रधानान इमिडिएटली रिजायन जावपाक जाय आशिल्लें. ह्या देशाची अशी हिस्ट्री आसा, लाल बहादूर शास्त्री म्हण, ममता बॅनर्जी पासून, इवन सुरेश प्रभून सुद्दां आपूण 2-3 फावटी ऑफर केल्ली रिजायन करपा खातीर. अनेक लोकांनी हेच्या पयलीं रिजायन केल्ले आसा. शिवराज जो होम मिनिस्टर आशिल्लो काँग्रेसच्या काळान, मुंबय जेन्ना ब्लास्ट जाल्लो त्या वेळार ताणें सुद्दां रिजायन दिल्ली तेन्नाच्या होम मिनिस्टरान. सो एक हें आसा की परंपरा अशी न्ही, पूण तुजो एक नैतीक तुजी जबाबदारी, मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून तुवें रिजायन करपाक जाय. कारण नीटाचे पेपर लिकूच जावना प्रमोद. ताच्या उपरांत आमच्या देशभरात 22 ते 25 भुरग्यांनी सुसायड केली. सो सिरियस मॅटर. आनी ह्या ज्या मागणी खातीर जे आयज जे कॉक्रोच जनता पार्टीचे जे हें चल्लां आंदोलन, त्या आंदोलनाक देशभरांतल्यान सपोर्ट मेळपाक लागलो. आनी फर्स्ट टायम प्रमोद तांकां दिसतालें की हे सत्तेचे सम्राट आमीच म्हणून, ह्या देशाचे सम्राट आमीच म्हणून फर्स्ट टायम तांकां रातचे उठोवन, न्हिदलेले उठोवन व्हिडिओ काडची पाळी येयल्या. फर्स्ट टायम अशें जालां. फार्मर एज्युकेशन सुद्दां कांय दिसांनी ते थंड पडलें आनी तांकां तांचे विशय गव्हर्नमेंट ऑल्सो बॅकट्रॅक तेन्ना बिला फाटी तेन्ना हें जालें. बट हे फावटी म्हाका दिसना प्रमोद हे कितें अशें थंड कितें करप तेच कळना. एक्झॅक्टली इतले आबूज जाल्लेले आसात की आतां त्यांचे म्हणजे पंतप्रधाना पासून ते मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर सगळे जाण आतां पार्टीचे प्रेसिडेंट सगळे रस्त्यार येवन, सगळे ओपनली येवन आतां व्हिडिओ काडपाची पाळी येयली तेंचेर. तांकां कळ्ळें की हेजें जे हें आसा वायब्रेशन जें आसा तें देशभर जालां म्हणून. करेक्ट. आनी म्हाका दिसता की भुरगे जे फुडें सरलेले आसात ह्या आंदोलनान, ते धर्मेंद्र प्रधानाचो राजिनामो घेवनूच फाटीं सरतले. ताच्या पयलीं सरकारा कडेन तुका दिसता की असो एक तरी आर्ग्युमेंट आसा
जंय सरकार म्हणटा की ना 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 आमकां धर्मेंद्र प्रधानच मंत्री जाय असो आज तुका दिसना मोठो प्रॉब्लेम जो जाला सरकाराचो वाय गव्हर्मेंट कॅनॉट हँडल दीस सिच्युएशन प्रॉपरली इज बिकॉज सरकारा कडेन आर्ग्युमेंटच ना सांगपा खातीर की ना म्हाका होच मंत्री जाय आनी रिजायन जावपाक जायना हे जर भुमिके जेन्ना सरकार घेता तेन्ना त्या भुमिकेक बॅक करपी आर्ग्युमेंट्सूच ना न्ही सरकारा कडेन. आणि जे डिमांड्स येवपाक लागले आतां जेन्ना सोनम जे हेजेर असले हंगर स्ट्रायकाचे तेणी सोडलो तेणी एक तो रिटर्न एश्युरन्सीस जी ताका मेळ्ळी ते हितून सोडले तेणी पण भुरग्यांनी हे कंटिन्यू केला आनी तेंचो डिमांड मेन डिमांड तो आजून फुलफील जायना डिमांड तसो कितें व्हडलो असो म्हणजे देशाक कितें तरी व्हडलें कितें करचें पडटलें अशें ना. एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी तेणी एटलिस्ट डिमांड ताका काडपाचो येता पण मंत्र्यान तरी एटलिस्ट फुडें येवन सांगपाक जाय आपलो पोर्टफोलियो सोडटा आपूण मंत्री आहा पोर्टफोलियो ही एक तरी स्टेप घेवपाक जाय आसली ते सुद्दां जायना आपल्या एड्युकेशन पोर्टफोलियो नाका आपूण तो सोडलो सो इन्वेस्टिगेशनूच जाता तें न्यूट्रल जाता न्ही आपूण दुसरे पोर्टफोलियो खंयचो तरी घेवन जाल्यार मंत्री म्हणून अशी स्टेप तेंचे कडल्यान जाली ना पूण अशें आयको येता की रिशफल जावपाची आसली जून जुलयान मदीं केन्ना तरी आनी हो विशय जाले उपरांत जे रिशफल जातले तितून हे चेंजीस जावपाच्यो आसल्यो अशे न्यूज येताल्यो इनपुट्स येताले पण ते एजिटेशन पयलीं स्टार्ट जालें आनी जे रिशफल उरले फाटल्यान सो आतां तांकां तो मातसो प्रेस्टीज इश्यू जाला की तेंच्यान डिमांड केल्या उपरांत आमी काडटात असो बी तांकां एक प्रॉब्लेम. हो इम्पॉर्टंट आहा मुद्दो आनी दॅट इज वेर आय वूड लायक यू टू स्पीक की बीजेपीची सदांची जी एक स्टायल आसा की वी आर नॉट गिवींग इन टू युअर डिमांड्स वील डू इट ऑन अवर ओन टर्म्स ही तांगेली इतली दीस तुगेली इफेक्टिवली चलताली. वॉट हॅज हॅपन्ड नाव दॅट दे आर एब्सोल्युटली क्लूलेस विथ दीस जनरेशन तांकां कितें करचें तें तांकां कळना तांगेली आतां जालें कितें एग्जाम हो विशय असो परिक्षा हो विशय असो त्यो फक्त नीट हे निमित्त जाला. इशू इज द इंटेग्रिटी ऑफ अ सिस्टम तो प्रत्येकाच्या घराक लागता प्रत्येक स्टुडंटाक लागता प्रत्येक पेरंटाक लागता कोणाल नाल्यार कोणाच्या हातूंत भितर कोण नाल्यार कोण सोयरो बिरो तांणी नीट एग्जाम दिल्या तांणी कशी त्या भुरग्यांक त्रास काडल्यात आनी हें सगळें आमी पळयलां. So this has become a very personal issue for most of the households in Goa. However, BJP is still posturing that we will not be reactionary. Even if we have to remove the minister, we will remove him on our own terms. Do you think that regular stance of the ruling party can still be effective here or they need to have a relook at it? No, Pramod. I think first of all, this is such a serious issue where not only lives, careers of students have been involved. You know, there are around 2 lakh odd students who have not answered a retest. 2 lakh students as a career to me completely bhayar udelo kadun. See, there are huge repercussions on this, and you cannot just say that you are going to decide on your own terms. Better sense would have been immediately Pradhan should have actually on moral ground should have quit. There is no disgrace there in this quitting. It's a systemic failure. You're not saying that it is you who have facilitated this. You know, it's a system failure. You take moral responsibility like other ministers do it all over the world. UK Prime Minister who resigned now. So I know what's wrong in you owing moral responsibility and stepping down. At least there should have been some sympathy to the government. पॉइंट बरोबर आहा की 2 लाख भुरग्यां तांणी परत एग्जाम दिली ना ती आमी ताजो लॉस आमी क्वांटिफाय करपाक शकना. There are students who have died. There are people who have actually gone so down in their exam results that they also lost hope now. So हितून भितर तुमी कॅरियराचो सामको हें करून रोयलो आनी आतां तुमी यू आर ट्रायंग टू सेव अ मिनिस्टर. आय मीन दिस इज रिडिक्युलस. आय मीन द इजिएस्ट थिंग should have been, as long as this by seeing this kind of a momentum in an agitation, the first thing they should have acted. Now you are going to defend. How long you are going to defend? And the longer you defend, you are going to take it on yourself. That's very unfortunate. But having said that, Pramod, this is the first time the BJP-led government is pushed to the wall. First time in this fashion. They have never been pushed this way, and I think that they'll have to act sooner or later. बीजेपीचे वर्किंग स्टायल कशी आसता इवन इन असेंब्लीज वा हितून खंयचो तो निर्णय घेवं जाय आनी तांकां कळ्ळें ओपोजिशनान तो मुद्दो काडला तेंचें रेजोल्युशन पास करचें पडटलें ते आपलें रेजोल्युशन एक मूव करता ओपोजिशनाचे धरता आनी रुलिंगाचे आमी धाडलेले आमीच पास करता स्पिकर तेंचो आसता सिस्टम तेंची आसता सो ते
दुसऱ्या कोणाक क्रेडीट मेळपाक जायना हय पण हांगा जर आयज डिसिजन घेवचें पडलें हे एजिटेशन इतलें फुडें पावलां की हांगा जर कितें निर्णय घेता जाल्यार क्रेडीट ते एजिटेशन करता तिंकाच वयता आनी ते इतले फुडें पावल्यान प्रॉब्लेम गजाल जाता कळना हे जे क्रेडीट म्हणटा पळय आमी एक वटेच्यान भुरग्यांचें करियर आसा भुरग्यांचें आयुश्य आसा आनी हांगा जर तुगेले एक क्रेडीट गेम जर चालू आसा किंवा इगो गेम जर चालू आसा काल एक हांवें बरें ट्वीट वाचलें आनी बरें बरयल्लें प्रधानमंत्री शूड एक्ट ऑन मंत्री प्रधान एज सून एज पॉसिबल म्हणून कळ्ळें तुका दॅट इज द ओनली सोल्युशन आउट ऑफ दीस अदरवायज हो जो डेडलॉक आसा कारण तुगेली डिमांड नंबर 1 आनी डिमांड नंबर 2 आहा पळय तूं जर ताजेरच कन्सेन्सस करना भुरग्यां बरोबर तुगे मागीर तुवें डिमांड 3 दिली तुवें डिमांड 4 दिली तुवें डिमांड 5 दिली काय फायदो ना न्ही ताका बीजेपीक हें कळ अशें दिसता पांडुरंग बाब काय आनीक 48 वरां वतली कळपा खातीर बीजेपीक मत कळ्ळा आतां ते डिसिजन आयज कॅबिनेट आशिल्ली तर कशें डिसिजन घेतले सेशन चालू आसा सो ऑपोजिशन तांकां म्हणजे आनीक ते हेजेर हे जातले एक्सपोज जातले सो मे बी सेशन सोंपल्या उपरांत डिसिजन घेवं येता काय किंवा तेजो पोर्टफोलियो तशें लोचिकान सांगलें द बेस्ट वे आशिल्ली की धर्मेंद्र प्रधानान आपलो पोर्टफोलियो इमिडिएटली दिवपाक जाय आशिल्लो तुज्या नांवान इतको सगळो बोवाळ चल्लेलो आसा आनी जशें म्हटलें ताणें म्हटलें अशें की तुवें कितें क्रायम केला अशें कोणूच म्हणना पूण तुजी मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता त्या खात्याच्या डिपार्टमेंट त्या मंत्र्याची म्हणून तुवें तें सोडप इतलें सादेदार तुमकां कळना आसत आनी हांगा कळटा हांगा प्रॉब्लेम कितें जाला ताका मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यो गजाली कळटात हांगा एका गव्हर्मेंटाचें एक पॉस्चरींग आसा की ना आमी ना म्हळें की ना हे इतले दीस हे चलत आयलां पूण प्रमोद हे फर्स्ट टायम अशी परिस्थिती जाल्या की तुजे मुखार भुरगे आहात एंड देर इज आय ऑलवेज कॉल इट द एक्झुबरन्स ऑफ यूथ वेन इट इज एन एक्झुबरन्स ऑफ यूथ दीस इज अ वैभव सूर्यवंशी जनरेशन ते मुखार तुगेलो बुमरा बॉलिंग घालता कोण बॉलिंग घालता ते पळयना तो आयलो तो मारता काडटा तो भायर मारता स्टेडियमाच्या ताका जर तुवें विचारलें आपने बुमरा को चक्का मारा तो म्हणटा मैं बॉलर नहीं देखता मैं बॉल देखता हूं म्हणून सो हे जनरेशन ते प्रधानमंत्री काय तुगेलो मंत्री प्रधान हे ते पळयना तांकां इश्यू दिसता ताका दिसता वैभव सूर्यवंशीक जसो बॉल दिसता पळय तशें ह्या जनरेशनाक तुगेलो इश्यू दिसता ते तो इश्यू घेवन धाडायतात आनी हांकां कळना की तुमी आमकांय धाडायता कित्याक अरे तांकां तुमी लागनात जशी वैभव सूर्यवंशीक बुमरा बॉलिंग घालता काय आनी कोण बॉलिंग घालता हें लागना तशें हांकांय तुमी प्रधानमंत्री मंत्री प्रधान काय पार्टी अध्यक्ष हांकां लागना हांकां फक्त इश्यू लागता तुमी तांचो इश्यू जर सॉल्व केलो ते फाल्यां घरा वतले आनी एक प्रॉब्लेम जाला तितून अशें कितें आसता खंयचें एजिटेशन जाता तेन्ना रुलींग सायड कोणूय आसूं ते खंयची पार्टी आसूं ते एजिटेशनाक बसल्यार तेजे वीक पॉयंट्स पळयता तेजें काम तेजो धंदो ह्यो गजाली सगल्यो त्या लेवलचेर काम जाता पण असो भुरग्यांक कितें करतलो कुंडली काडटा तो प्रेशर ते मागीर ते एजिटेशन खंय पावो वा ते एजिटेशन करूनच जिको पूण ह्यो गजाली जाता की बाबा अशें करून सेटल जातालें पळय थंय मातसो प्रेशर घालून दबाव बी घाल्या पूण भुरग्यां कडेन कितें करतलो भुरग्यां कडेन कितें आहा म्हणजे बॅगेज कितें आहा तेंके प्रेशर घालपाक आनी तांचे जे अंधभक्त जे आसात तेंच्यांनी ते ऑलरेडी सोशल मिडिया सुरू केला की हांकां आतां ते कोणते जेसीबी धाडपाक जाय कितें म्हणटा ताका बुलडोजर हांकां बुलडोजर धाडपाक जाय कांय मिडियान नॅशनल लेवलाचेर अश्यो सुद्दां बातम्यो व्हेरी सॅड म्हणजे म्हणपाकूय वायट दिसता अश्यो बातम्यो येवपाक लागल्यो की 200 भुरग्यांचे पासपोर्ट आतां कॅन्सल जावपाचे आसा अश्यो बातम्यो सुद्दां ते पेरपाक लागल्या आनी ते खंयच्याय लेवलाक प्रमोद वतात हय तो हे सांगलें तशें खंयच्याय लेवलाक हांगा एक कशी आहा परिस्थिती वेन वी टॉक अबाउट दीस ट्रोल आर्मी एंड ऑल if they have done the bachelor's degree, this Gen Z has done master's degree in that. So if you go to troll them, they troll you back so badly and you are exposed in such a pathetic manner सारखे तुझे तू कितलो pathetic हे ते अशे तरेन एक्सपोज करतात की तुगेले तुका तोंड दाखोवपाक ते जागो दवरना ते ज्या तरेची क्रिएटीव बॅनर्स घेवन आयल्या पळय थंय ते बॅनर्स पळयल्यार तुगेले कट्टेक नाक बुडोवपाचें कशी परिस्थिती आहा डू यू थिंक these usual tactics will work against this generation? Because at least in this agitation, definitely not Pramod, because it is gone far beyond what we expected. Initially we thought that it is going to be a small agitation of a few people. Yeah. आमी हेजे पयलीं Delhi agitation पयल्या even farmers agitation जावं आनी कितें जावं खूब एजिटेशन जाली पूण अशें the way it is grown and the way it is growing Pan India across India, people from Goa have
gone across, youth from Goa, youngsters who Yeah. have flown to Delhi to Correct. take part in that protest. You just see, imagine the kind of a plight of this agitation. I mean the way it is Yeah, the moving. way it is going. सो तुजी ते तूं हें करतलो तूं सोशल मिडियाचेर ट्रोल्स करतलो आनी कितें करतलो तें कांयच चलचें ना आय डोंट थिंक इट इज गोइंग टू वर्क बिकॉज फॉर द शियर क्वांटम ऑफ पीपल engaged in this kind of an agitation. काल कोण तरी बरें बरयलें तें की दीस इज अ इंस्टाग्राम जनरेशन दॅट इज टेकिंग ऑन दी व्हॉट्सॲप जनरेशन म्हणून अँड वेरी सामकें इन कम्फर्टेबली फिनिशींग इट म्हणून आर्ग्युमेंट बाय आर्ग्युमेंट ट्रोल बाय ट्रोल काउंटर बाय काउंटर सो पांडुरंग बाब म्हाका एक गजाल मुद्दम जाणून घेवपाक जाय की आमचे राजकीय पक्ष जे आसात आमी सत्ताधारी पक्षाचे उलयतात कारण सत्ताधारी पक्ष सत्तेर आसा आमचे बाकीचे राजकीय पक्ष जे आसात पळय ते तरी ह्या भुरग्यांक समजल्यात. म्हाका दिसता की थोडे राजकीय पक्ष जे आसात समजल्यात आनी बरेचशे लोक थंय तांकां मेळपाकूय गेल्ले जंतर मंतराचेर. आतां कशें आसा प्रमोद, ही जनरेशन जे आसा हेंच्या आंदोलनान हे जर पार्ट्यो जर येवपाक लागले न्ही जाल्यार मागीर सगळो तो घुसपा गोंदळ जातलो आनी मागीर तुका ताका लेबल लागता. सो ते येयना तितले बरें आहा बरें आहा तें पूण तांकांय कळ्ळा. अदरवायज राहुल गांधी त्याच्या गरम करून बसता नाशिल्लो न्ही, पीएमाच्या गरम करून बसता नाशिल्लो. करेक्ट. तांकां जे सगळ्यांक कळलें आसा की ही जनरेशन कितें करूं शकता ती. हय. आनी त्या जनरेशनान फाटल्या 4-5 दिसान ज्या जाग्यार आंदोलनां जाल्या मुंबय म्हण गोंयान म्हण बिहार म्हण सगळे कडेन दाखोवन दिलो की कितल्या मोठ्या संख्येन ते भुरगे आज भायर येवन कितें करूं शकता ते. बरोबर. सो सगळ्यांक प्रमोद कळ्ळा. पूण हांव अजुनूय हें करता की तेंच्यांनी आनी थंय येवन ते झेंडे आपले धरपाक जायना. हय, तुमी हे सपोर्ट करा, बरें आहा. थंय लेबल लावं नाकात. लेबल लावनाका. ना. आतां दुसरो जो आमचो गट आसा भुरग्यांचो तो म्हणजे आमचो आरजीपीचो गट आनी ताणें जें सकाळी सावन कितें चलयलें पळय मागीर ताणें खूब दीस जाले चलयलें रे तें. आज सकाळी सावन ताणें जें चलयलें पळय ती जर सगळी परिस्थिती पळयली तुका कितें दिसता? तुका टेबल काडून तकलेर मारचें दिसता काय तकली काडून टेबलार मारचें दिसता? आमी आतां मनोजाच्या पोस्टा उपरांत हें सुरू जालें तेंच्या भितर पयलीं पासून जाल्लें पण पब्लिके भितर ते म्हाका दिसता 12 मे कितें तरी पोस्ट घातल्या उपरांत हें जालें ते कळटालें की पार्टी भितर डिवायड जाल्या ह्यो सगल्यो गजाली कळटाल्यो. पण हे दोनी ग्रूप जे पद्दतीन तेंच्यांनी आरजीपी वयर काडली ते आतां चिंतिना की बाबा आमच्या करण्यांनी पार्टीचें कितें जातलें. जे लोक आमच्या वांगडा रावले ते 10% वोट शेअर तेंच्यांनी गेन केलो तेंचें कितें जातलें एक चिंतिना ते. आनी जे एकान एक स्टेप घेता फुडें ती आनी डॅमेज करीता. करेक्ट. पयलीं CEC ते विश्वेश आनी हे खूब दीस तेंच्यांनी मनोज गेले उपरांत पार्टी चलयली. आयज अचानक विरेश आपूण नॅशनल प्रेजिडेंट म्हणटा तांकां सस्पेंड केल्ले टर्मिनेट केल्ले तांकां ते रिवोक करता. जे फाटल्या दिसांचे जे सस्पेंड केल्ले तांकां सस्पेंड करता. सो लोक विट्टले हे गजालीक सामकें. जयल बाब म्हाका सकाळी जेन्ना ते आमीच ते ब्रेकिंग चलयताले न्ही वन थिंग केम टू माय मायंड दॅट दीस ऑल स्टार्टेड वीथ पोगो. इट हॅज नाव लिटरली बिकम कार्टून नेटवर्क म्हणून. सो तुका कितें दिसता पळयतकीर म्हजी प्रामाणीक भावना आज सकाळी ब्रेकिंग आफ्टर ब्रेकिंग ज्यो येताल्यो पळय आमच्यो त्यो पळोवन म्हाकाच दिसलें म्हणजे पयलीं तकल्या भितर पोगो आयले आनी मागीर म्हळें की हो फ्रॉम पोगो हें सुरू जाल्लें पळय हें कितें हो कार्टून नेटवर्क चालू आहा काय म्हणून. तुका कितें दिसता पयल्यार? तुका आनी कितें तकल्या बी येता? एक वाटेन सॅड दिसता प्रमोद कित्याक देर वॉज अ लॉट ऑफ एक्सपेक्टेशन्स इफ यू गो बॅक टू 2022 एंड लेटर आरजी म्हणून आमी एक हें दवरलो की रिजनल पार्टी आनी तेंचो इश्यू जो आशिल्लो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन वॉज अ फॅन्टॅस्टीक इश्यू एंड आय थिंक सबसिक्वंटली पार्टीज स्टार्टेड टू एम्ब्रेस दॅट इन सम फॉर्म ऑर द अदर. एंड अशें दिसूंक लागलें की here is a party which really will fight for true Goans. But the way it is disintegrated and the way they are fighting right now, तुका कांयच समजना रडचें काय आसचें म्हणून. So every day something new is coming within them. There are two factions obviously. One is Viresh and one is the faction aligned to Manoj Borab पयलींचे आशिल्ले ते. So आतां आनी न्यू नॅशनल प्रेजिडेंट म्हणून एक तेंचो ट्विस्ट आयला. नॅशनल प्रेजिडेंट इज टेकन ओवर and he is suspended these guys who with Manoj Borab and he is reinstated those guys whom these people had suspended. So all kind of chaos is happening. But I don't know whether to call this a comic tragedy or tragic comedy. Tragic comedy is absolutely you got the right words for that. But all in all very sad because
I don't think RG can come out from this in time for 2027. Yeah. जावचेत ना. नाही ॲब्सोल्युटली कारण म्हाका एक गजाल कितें दिसता पांडुरंग बाब आफ्टर विरेश बोरकर्स हंगर स्ट्रायक बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट 2 हंगर स्ट्रायक्स टुडे 2 एजिटेशन्स 2 डिफरंट कायंड्स ऑफ यूथ दॅट इज आवर टुडेज राऊंड टेबल दिल्ली टू गल्ली त्या एजिटेशना उपरांत विरेश बोरकराच्या पार्टी वॉज सर्टनली ऑन अ व्हेरी व्हेरी अपवर्ड स्विंग व्हेरी स्ट्रॉंग अपवर्ड स्विंग म्हळ्यार तांणी तुका आमी इतले वयर लोक आमकां वयर कशे काडटात हे आमकां कशें परवडपाचें ना म्हणून ह्या सगळ्यांनी धाडान पार्टेक तुगे सकयल हाडले सद्या कळ्ळें तुका आनी माडावेल्यान पडिल्ल्यान खंय पिराड्यान मारप मारचें आसना न्ही. पण सद्याक आमी मानना तांकां तेच एकमेकाक माडावेल्यान उडयता आनी तेच एकमेकाक पिराड्यान मारतात हे पळयतकीर तुका किती भावना तुजी मना येतात आमी आतां इतलीं वर्सां त्यांनी सगळी चुट्टाय काढली तेच म्हणटा पिराड्यान चुट्टाय काडली इतलीं वर्सां गोंयकारांनी जी अपेक्षा दवरून तांकां इतको जो म्हणजे RGPक जो सपोर्ट केल्लो प्रमोद बऱ्या लोकांनी सपोर्ट केल्लो तुका खबर आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा पूण आयज ह्या भुरग्यांनी जे करून दवरला पळय जशें मनोज परब भायर सरलो बाबा आपणाचें नाका म्हणून तशें तेज्या उपरांत आपलो एक आमदार आसा आनी ही पार्टी फुडें व्हरपाक जाय असो विचार करून जर विश्वेश किंवा जर अजय खोलकर हांच्यानी जर प्रयत्न केल्लो जाल्यार तो विशय सॉर्ट आवट जाता आशिल्लो पूण हेंकां दिसलें अशें दिसता म्हाका दिसता प्रमोद आनी म्हाजें हें सारकें आसपाक जाय प्रिडिक्शन की आमी ही उबी केल्ली न्हू आमी ती काबारय करुया आमीच उबी केल्ली न्ही आमी ती काबार करुया आनी सगळें भायर सरुया अशें हेंकां दिसलें काय कितें अशें म्हाका दिसता ना जाल्यार आपल्या बाबा पार्टीचो एक आमदार आसा आनीक 2 आमदार जावपाक जाय म्हणून प्रयत्न कोणा दिसना हांगा फक्त ते एकामेकाच्या अगेन्स्ट आहा विश्वेश मनोज विरेश आनी हो अजय आमचो एक आमदार आसाच कसो हय तोच आसपाक जायना अशें दिसता म्हाका एकाचे 2 न्ही आमचो एक आसाच कसो अजून मेरेन कसो आसा आमचो आमदार अशें म्हाका तुगेलें दुर्दैवाचें कारण ही रिजनल पार्टी जावपाक जाय रिजनल पार्टी येवपाक जाय तयार जावपाक जाय अशें आमकां सदांच दिसता पूण हे अशें जातकूच दिसता की ते कित्याक आसचें काय म्हणून बरोबर एक गजाल लोक आतां हांव हायपोथेटिकल अशें म्हणटा पण आतां समजा तांगे समजा कॉन्स्टिट्यूशन ऑर इलेक्शन कमिशन रिकॉर्ड्स permit Viresh Borkar to be national president and in absence of a state president he becomes the authority and he is now practically taking over the party. Let's talk business. विरेशान समजा आता पार्टी पुरायपणान आपल्या हातांत घेतली कॅन विरेश मेक एनी इम्पॅक्ट इन द नेक्स्ट इलेक्शन पद्दतीन डॅमेज केल्या आनी जशी इलेक्शनां तोंडार येवन रावल्या तांकां खूब त्रास आसा ते हें करपाक आनी आतां एक कळटा की एक तर हे उरतले पार्टीन एक आतां विरेशान टेक ओवर केल्या पण लिगल एडवायस दुसरो ग्रूप घेता की आमी तो ते कॉन्स्टिट्युशनानूच ना म्हणून जे पद्दतीन तेणी नॅशनल प्रेजिडेंट बी म्हटला ते कॉन्स्टिट्युशन ना म्हणून सो ही पार्टी म्हाका दिसता हे कोर्टाच्या कचड्यांनी इलेक्शन करतली म्हणजे हिंकां मागीर इलेक्शन करपाक एक वेळ इंडिपेंडंट रावचें पडटलें पार्टी झगडटा कोर्ट असलो प्रकार आसपाक एकमेका कडेन झगडटात अशें परिस्थिती आसपाक शकता रियलिस्टिकली जोयल बाब डू यू थिंक दॅट सपोज नाव लौकिक इज टेलिंग अस वॉट कॅन हॅपन इन द नेक्स्ट कमिंग डेज हांव म्हणटा की एक हायपोथेटिकल सिच्युएशन दॅट विरेश सक्सीड्स इन टेकिंग ओवर द पार्टी ही मॅनेजीस दॅट दोज लिगल हर्डल्स बिफोर हँड and he has part completely in his control party symbol be can he make an impact in the next assembly election? It doesn't look like Pramod because see, first of all RGP as a party actually is a registered party. They should have understood very well that they are answerable to the people, to their voters at least, to their supporters, to the people who have actually helped them financially or morally or whatever support they have extended people from within Goa, outside Goa. एक रिस्पॉन्सिबिलिटी सुद्दां आसूंक जाय आशिल्ली की आमी लोकांक आन्सर करुया म्हणून हे एकामेकाकूच आन्सर करता तो ताका सांगता तो ताका सांगता तेजे वयल्यान तो लिगल एक्शन घेता सो दीस इज अ फायट वीच इज गॉन टू अ absurd level and I don't think the RG can come out of it and secondly they do not have that kind of a compelling face to take it forward. You needed Manoj Parab there because for whatever their politics is, you needed that person because that person has got that kind of a traction with people, can really pull it along, and he has taken RG to a different level, and he has to be given that credit, whatever it may be, whatever the internal differences are. Having said that, now you are suddenly voiceless. You are just with Viresh making some utterances here and there, giving explanations here and there. But is there anybody within the RGP who can really pull it along to 2027? And can people
think that we are voting for a winning candidate? No, I don't think. पांडुरंग बाब विरेशान पार्टी समजा हाताक घेतली जाल्यार फुडल्या इलेक्शनाक तो कितें प्रभाव पडपाक शकता? अशें जेन्ना प्रमोद जाता आनी म्हणजे पार्टी भितर जेन्ना झगडी तयार जातात आनी ती कोर्टा मेरेन पावतात किंवा गव्हर्मेंट हेचेर मेरेन पावतात तेन्ना गव्हर्मेंट जाचो आसता तो मनीस अशें हाजो फायदो घेता. सो फाल्यां समज विरेश जिखलो सुद्दां न्ही जाल्यार विरेशाची तुजी कोण ग्रूप आसतलो पार्टी तेजी जी स्प्लीट जाली समज फाल्यां कोर्टा मेरेन पावले मॅटर जाल्यार ताजो कसो फायदो घेवप हे गव्हर्मेंट पळयतलो. करेक्ट. आं सो हे गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय जेन्ना अश्यो झगडी जातात तेन्ना हाजो फायदो सत्तेर आशिल्ली पार्टी घेता. दोघांचे भांडण भाजपचा लाभ म्हणतो. जावं शकता तशेंच जातलें तशेंच जातलें म्हणतो आता भितर. एक गजाल म्हाका दिसता पांडुरंगान बरी समप केल्या की RGPची ही जी झगडी चल्ल्यात तातूंत भितर फायनली लास्टाक फायदो जो जातलो तो BJPचो जातलो आनी तातूंत भितर RGPचो फायदो जातलो जाल्यार नोबडी ऑन दीस पॅनल बिलिव्स दॅट RGPचो सद्याची परिस्थिती भितर फायदो जातलो. ओपोजिशनाचो जातलो आतां काँग्रेसीक हाचो फायदो जातलो काय ना पळोवचें पडटलें. बट अशी जेन्ना एक मुवमेंट आनी अशी जेन्ना एक पक्ष जो एक वेगळे तरेची आयडियोलॉजी घेवन आयिल्लो तो जेन्ना गळसणटा कोणाच्याच बऱ्याची न्ही हें आमी सांगून सांगून थकले. आनीक आतां जे कितें गजाली जावपाक लागल्यात त्यो जर पळयल्यो जाल्यार आय विल कंक्लूड वीथ द सेम थिंग दॅट हांवें येदोळ म्हणिल्लें तशें की दिस इट स्टार्टेड वीथ पोगो इट इज नाव कंप्लिटली लुकींग लायक अ कार्टून नेटवर्क. सो जोयल बाब, लौकीक बाब, पांडुरंग बाब, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग. पवित्रवाद प्रुडंट. नमस्कार.